सेक्रेटरी पार्टीचा भारतीय जनता पार्टीचा अब की बार फिर एक बार सपोर्ट करणार सगळ्यांचा प्रसाद सपोर्ट करता मोदी माझ्या विश्वासाची फ्री ट्रेन दवरले आणि फ्री फ्लायट्यो दवरले ताजेर तुम्ही कशा पळयता? हांवें ऑलरेडी सांगला जेन्ना ट्यूजडे आमचे इलेक्शन आहा आनी सोमार दीस आमचे वेलांकनी ट्रेन वयता आनी ती जी ट्रेन आसा पळय तांकां मिसगायड करपाक खंयचे तरी ऑपोजिशन लिडर सांगता की बीजेपीन फ्री ट्रेन दवरल्या म्हणून, वीच इज रॉंग. लोकांक मिसगायड करता. हांगा फ्री ट्रेन बी कांय दवरूंक ना. भारतीय जनता पार्टीन ओके आमी ट्रेन आसलेले देव यात्रा केल्लेली आमी देवदर्शन यात्रा ती आमी ऑलरेडी केल्लेली आहा. पूण आतां ह्या यात्रेन न्हू हांव तुमच्या माध्यमांतून आवाहन करता हे आमचे क्रिस्तांव भाव समज त्या दिसा वचूंक सोदता 6 तारखेक ते ट्रेनीन जाल्यार तुमी वचूं नाका प्लीज. वोटींग तुमचो रायट आसा, तुमी वोट करपाकूच जाय. तुमी वोट करा आनी नेक्स्ट तुमी वचाच. एक स्टायल तुम्ही एडॉप्ट केल्ले आसा आनी कॉन्स्टिट्युएन्सी डोर टू डोर एज इफ इट इज असेंब्ली इलेक्शन तुम्ही भोंवपाक लागला. कितें सांगपाक सोदता? सगळ्यांचो एकूच ध्येय आसा आमचो आनी आयज मुद्दाम मुरगांवान आमचो भारतीय जनता पार्टीचो स्टेट सेक्रेटरी श्री सर्वानंद भगत आमच्या बरोबर आसा. आमचो पार्टीचो मुरगांवचो मंडळाचो अध्यक्ष बाब जयंत जाधव, आमचो संजय सातडेकर, आमचो विस्तारक बाब जयंत जाधव, प्रभारी बाब संतोष केरकर, आमचो डॉक्टर बाब धर्मेंद्र प्रभू देसाय आनी तशेंच आमचे कॅन्डिडेटाचे आमचे इलेक्शन एजंट, तशेंच आमचे जे वायस चेअरमॅन बाब दीपक नायक आमच्या बरोबर आसा आनी सगळे आमचे मुरगांवचे सगळे ज्येष्ठ नागरीक, युवा आनी महिला ते व्हडल्या संख्येन हांगा जमा जाल्ले आसा डोर टू डोर. नॉर्मली खूब जाण म्हाका तोच प्रश्न करता कितें डोर टू डोर नॉर्मली MP इलेक्शनाक जायना, बट आमी खंय तरी हो विचार इतल्या लागून हाडलो कित्याक आमचो एकूच एम आसा जो आमचे गोंयचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान जे आमच्या लिडरशिपाक जे वचन दिल्लें आसा दोनूय सीट नॉर्थ गोवा आनी सावथ गोवा आमी जिखून दितले आनी सावथ गोवा 60,000 वोटांनी जिखून दितले. तेज्या लागून आमचो सगळ्यांचो प्रयत्न चल्ला मॅक्सिमम वोट काडपाक आपल्या आपल्या मतदारसंघांतून काडून दिवपाचो हो आमचो प्रयत्न आसा. तेज्या लागून आख्खे कार्यकर्ते इतले चार्ज जाल्लेले आसा त्या लोकांक सगळ्यांक कन्विन्स करपाक लागलेलो आसा आनी डोर टू डोर वचून लोकां कडेन आमी वोट मागपाक लागलेले. जशें कितें आमचें इलेक्शन कितें हें आमचें इलेक्शन हांव कित्याक म्हणटा मोदीचें इलेक्शन म्हटल्यारूच आमचें इलेक्शन आनी जे देशाक लागून आयज जो आमचो प्रायम मिनिस्टर वावर करता आयज 10 वर्सां जाले आनी हे तिसरे टायम ताका थंय प्रधानमंत्री बसोवपाक लागून आमचो सगळ्यांचो हातभार लागूंक जाय म्हणून आमी हे डोर टू डोर स्टार्ट केले आसा. आतां वॉर्ड नंबर 1 आयज आमी स्टार्ट केल्लेले आसा. हे आमी वॉर्ड नंबर 1 टू वॉर्ड नंबर 9 टोटल आमी कंप्लीट करतले. एवरी घरान वचून आमी घरान वचून रिक्वेस्ट करतले. हांव एज अ आमदार ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचो हांव पर्सनली वयतलो डोर टू डोर. प्लस आमचे सगळी बूथ कमिटीज जे 15 प्रमुख आसा हेवूय सगळे जाण पर्सनली आपल्या कॅपेसिटीचेर भोंवतले. त्याच प्रमाणे आमचे मंडळ, महिला मोर्चा, युवा मोर्चा, बाकीचे सगळे सेल हे आमचे कामाक लागलेले आसा आनी खूब बरें दिसता कितें ह्या प्रोग्रामाक मुद्दाम आमचे किक ऑफ स्टार्ट करपाक लागून आमच्या मदीं आमचो बाब भारतीय जनता पार्टीचो स्टेट सेक्रेटरी बाब सर्वानंद भगत आमच्या मदीं येयलेलो आसा. तेजो आभार मागता आनी आख्खे आमचे मुरगांवच्या लोकांचे जे इतले मोठ्या संख्येन हांगा आयज डोर टू डोराक लागून उपस्थित आसा. संकल्प बाब मुर्मुगांव तुमी कशें पळयता लीड म्हणून? मुरगांवान जो कॅम्पेन चल्ला आमदार संकल्प अमोणकर यांच्यानी डोर टू डोर चालू करा. हेच्या वयल्यान तुम्ही घ्या की प्रत्येक भारतीय जनता पार्टीचो आमदार कितलो सिरियस आसा. स्वयंपूर्ण गोंय आणि विकसित भारत ह्या मूळ मंत्राचेर आमी फुडें वयता. मोदीजीचे जे डेव्हलपमेंट आसा मागीर ते टॉयलेट्स आसत, हर घर जल आसत, उज्ज्वला योजना आसत, गोंयचे ब्रिज आसत, हॉस्पिटल्स आसत किंवा इतर डेव्हलपमेंट मनुष्यबळाचे डेव्हलपमेंट आसत हे भारतीय जनता पार्टी करीत आसा. आमचें आव्हान आसा सगळ्या मतदारांक की 7 तारखेक तुम्ही प्रचंड बहुमताने मतदान करा. हे तुमचे मतदान त्या सैनिका खातीर आसा, आमच्या देशा खातीर आसा, देशाच्या फुडल्या पिळगी खातीर आसा. देव बरें करूं. वंदे मातरम. जे प्रेसिडेंट आसा मंडळाचे कशें पळयता तुमी इलेक्शन आनी आयज कशें पळयता जाणा मोदी फॉर विजन, काँग्रेस फॉर डिविजन आनी रेस्ट ऑल फॉर टेलिविजन कळ्ळें न्ही. आमी SOP फॉलो करता जो नॉर्मल इलेक्शनाक आहा तोच SOP फॉलो करता. डोर टू डोर वचून लोकां कडेन मेळप कित्याक फाल्यां कोणी असो अपील करूंक जायना की आपल्या कडेन कोणी येवकूच नासले. ह्या निमतान
आणि एक औरा जो आभामंडल तयार करता की 80% जे वोटिंग लोकांनी स्वता येवन करूंक जाय कित्याक 2047 जो भारत पळयता पळय त्या शब्दकोशाच्यान गरीब शब्द हो हटोवपाचो प्रयत्न जो पंतप्रधानान करलो आनी भारतीय जनता पार्टीचो पडला पळय तो गरीब हो वर्ल्डूच डिक्शनरीच्यान इरेडिकेट करपाक आनी येणाऱ्या पिढीक येणाऱ्या जनरेशनाक एक उत्कृष्ट भारत निर्माण करून दिवपाचो जर आयज आमी मेहनत केली जाल्यार फाल्यां अवश्य आमी सक्सेसफूल जातले इतलेंच सांगून हांव म्हजें देव बरें करूं. जय हिंद. टॅक्टीक काँग्रेसीची डिवायड अँड रूल हो वेगवेगळ्या धर्मामध्ये समाजामध्ये फूट घालपाचो जो प्रयत्न लोकांक आता कळून चुकलेलो आसा. कॅथलीक भाव असो मुस्लीम भाव असो तुम्ही जर पळयत वेळ्ळी बाणावली नुवें कुर्तरी नावेली कुंकळे ह्या भागांनी जर तुम्ही पळयत जाल्यार बऱ्यापैकी अल्पसंख्यक जे आसा आज भारतीय जनता पक्ष लोकांक कितें जाय डेव्हलपमेंट जाय. लोकांक हे झगडी नाकात. लोकांक अशे धर्माच्या आदाराचेर जे बटवारे केल्ले पळय काँग्रेसान इतले वर्स सत्ता भोगले पळय त्याच आदार लोकांक जाय डेव्हलपमेंट. 35,000 कोटीचो डेव्हलपमेंट फाटल्या 10 वर्सांत गोंयांत जाला. तातूंत भितर खंयच भेदभाव आसा काय कितें ना. काँग्रेस जे पळय करता न्ही ते ओल्ड टॅक्टीक ते परत भायर काडून पळयता लोकां मदीं कारण तेंचे कडेन कांयच ना असो जो पळय कार्यकर्त्याची फळी तांचे कडेन ना लोकांचो रिस्पॉन्स तांकां मेळना म्हणजे कितें तरी काडप आनी एक पिल्लू सोडप आनी ओग्गे बसप आनी पळप कितें रिस्पॉन्स मेळटा पूण लोक पिशे ना. सगळे मायनॉरिटी सगळे हांव सांगता तुका आमी VC मतदारसंघात भोंवता वेळ्ळी वच बाणावली वच नुवें वच कुर्तरी वच नावेली वच सगळे जे लोक आसात ते आमचे बरोबर आसात कारण लोकांक जाय आज कितें डेव्हलपमेंट फोटिंगपणाचे धंदे बंद करपाचे काँग्रेसीन पुरो जालें. चालू आसा जायते कार्यकर्ते हांगा आसा कशें तुमी पळयता आतां इलेक्शन. पयली सुवातेर हांव मुरगांवकारांचें अभिनंदन करता आनी ही जी आयज आमी जी रॅली करीत आहा संकल्पाच्या अंडर ती पळोवपाक गेल्यार म्हाका दिसता मुरगांवान भारतीय जनता पार्टी शिवाय पर्याय ना दुसरे पार्टीक आनी खंयचोच हांगा स्टँड ना. आयज हांव आख्ख्या गोंयभर सावथ गोवाभर हांव कॅन्डिडेटां कडेन भोंवत आसा आनी ज्या ज्या जाग्याचेर आमी ज्या जाग्यार भोंवता थंय आमकां इतलो रिस्पॉन्स बरो गावता. डे बाय डे आमचे चेंजीस जायत रावता. आयज ह्या मतदारसंघात आमी सेकंड टायम विजीट दिलेली आसा. आमी जशें आमच्या सर्वानंद भाईन सांगलें की आमी 1.5 वर्सां पयलीं काम केलेलें आहा. आमी कॅन्डिडेट केन्ना पळोवंक ना. आमचो कॅन्डिडेट फक्त कमळ ह्या चिन्हाचेर आमी कार्य करीत आसा आनी आमचें जें कार्य आहा कार्यकर्ते आहा पळय ते कमळ म्हणून काम करता. आयज जशें संकल्पान म्हटलें की हे इलेक्शन म्युन्सिपालिटी न्हू किंवा MLAचें न्हू हे बारीक बारीक हेवे बावे धरप ना. फक्त आमी नरेंद्र भाई मोदीक पळोवपाचें आनी ह्या इलेक्शनाक वचपाचें. तरी आसतना अशें म्हणून सुद्दां तो स्वता आपले स्वताचें इलेक्शन कसो तो डोर टू डोर कॅम्पेनिंग करता खरोखर ताका एप्रिशिएट करपाक जाय. म्हाका दिसता म्हाका मुरगांव वासियांचें अभिनंदन करूंक सोदता असलो आमदार मेळ्ळा तांकां की तेणी डोर टू डोर कॅम्पेनिंग स्वताचें इलेक्शन काय आपल्याचेर ओडून घेतलेलें आहा. हेच्या पयलीं तुमी मिडिया तुमकां खबर आसतलें हेच्या पयलीं MP इलेक्शनाचेर असो केन्ना जोर आसलेलो तुमी सांगा केन्नाच नासलेलो जोर. फर्स्ट टायम हो आख्या गोंयभर न्हू जाल्यार आख्या देशभर MP इलेक्शनाचेर जोर जाल्लो आसा. म्हणजे आमचो नरेंद्र भाई मोदीचे अशें आहा की मायन्यूटली आमी अंत्योदय पासून पावपाचें आमी ठरलेलें आसा. आमी सामान्य कार्यकर्त्यां मदीं पावपाचें ठरलेलें आसा आनी हीच एक सिस्टम आसा की आमी आयज आमचें वर्कींग आहा पळय तें काँग्रेस सारकें ना. हांव एक तुमच्या माध्यमांतून एक आव्हान करूंक सोदतां. आमी जे मुरगांवान आनी वास्कोन जी आमी सभा घेता ज्यो मिटिंगी घेता तेचे 50% ते काँग्रेसीक घेवन दाखोवचे. तांकां कापासतात ना तांचो हांगा लिडरूच ना कोणूच लिडर ना हांगाय ना आनी वास्कोनी ना आनी मुरगांवांनी ना. म्हाका दिसता तेंच्यांनी आपले सगळे बंद करून धाडपाचें गरज आसा आनी म्हाका दिसता 100% आमचे जशें सर्वानंद भाई म्हटलां 60,000 मतान आमची जीत निश्चिंत आसा. दिपक भाई खंय तरी मायनॉरिटीक 1.5 वर्ष जाले आमचो प्रचार आनी प्रसार चालू आसलो. आमचे प्रत्येक कार्यकर्तो आनी आमचे अनेक सभाय जाल्यो आनी आयज मदले आमचे आमदार संकल्प भाई आमोणकर यांच्या नेतृत्वा सकल डोर टू डोर कॅम्पेन सुरू जाता. हांव एकच अपील मुरगांवकारां कडेन करता की हे इलेक्शन जे आसा खंयच्या म्युन्सिपालिटीचें ना खंयच्या MLAचें ना. हे इलेक्शन आसा प्रधानमंत्री निवडपाचें. तुमी जो वोट BJPक दितलो तो वोट डायरेक्ट प्रधानमंत्री कोण ठरोवपा खातीर. फाटले 2 टर्माक आमच्या प्रधानमंत्र्यान दाखोवन दिल्लें आसा 10 वर्सां विकास म्हळ्यार कितें इन्फ्रास्ट्रक्चराचो विकास म्हळ्यार कितें मनुश्यबळाचो विकास म्हळ्यार कितें आमचे भावी पिढीक नेक्स्ट जनरेशनाक बरो भारत दिवपा खातीर सुरक्षीत भारत दिवपा खातीर आनी वेल डेव्हलप्ड नेशन करपा खातीर जो संकल्प घेवन आमी मुखार सरलेले आसा ताका तुमचो साथ दिवपा खातीर आपसा मध्ये कितें जर बारीक सारीक मतभेद आसत ते सगळे विसरून फक्त आनी फक्त भारतीय जनता पक्षाक मतदान करचें आनी नरेंद्र मोदी तिसरे फाटीक आमकां पंतप्रधान करपाक जाय. आनी कोणीय जर हांगा आमकां ओपोजिशनाक तुमी पळयात तांचे कडेन कोणूच ना. आपले मत जे आसा अत्यंत महत्वाचें. लोकशायेन हो जो रायट आमकां दिल्लो आसा 5 वर्सांनी एकदां मेळटा तो रायट करता आसतना सारक्या मनशाक जर आपले मत दिलें बरे मनशाक जर योग्य नेतृत्वाक जर आमी मत दिलें जाल्यार आपल्याक सॅटिस्फॅक्शन दिता. कारण दक्षिण गोंयान आमी VC मतदारसंघात भोंवता आमचो उमेदवार जसो 100% जिखता पूण विनींग कॅन्डिडेटाक दिवप आनी प्रधानमंत्री जो नरेंद्र मोदी 10 वर्सां जाली आमचो देश सांबाळटा ताणें बरें करून सफल आमकां दाखयल्लें आसा. ताणें उज्वल भवितव्य आमच्या युवा पिढीक दाखयल्लें आसा. त्या उज्वल भवितव्या खातीर आमच्या नेक्स्ट जनरेशनाक बरो भारत देश दिवपा खातीर तुमी सगळ्यांनी
मुरगांवकरांनी जो संकल्प बाई जो पळय आपूण आपल्या कार्यकर्त्यांक घेवन आतां तुमी जर पळय सादारणशे 1 तास जाले ते डोर टू डोर कॅम्पेन सुरवात केल्ली. पयलीं 50, 100, 150 ऑटोमॅटीक कार्यकर्ते ऍड जायत आसा. स्वयंस्फूर्तीन कार्यकर्ते भायर सरतात की प्रत्येकाक दिसता की आपलो खारीचो वांटो ह्या देशाच्या निवडणुके खातीर आपलो दिवचो. तेजे खातीर कार्यकर्ते भायर सरलेले आसा. हांव परत एकदां कार्यकर्त्यांक शुभेच्छा दिता. आनी जी मेहनत अनेक वेळा आमी पळयला ह्या मुरगांव मतदारसंघ आमी किक ऑफ आमची जेन्ना प्रचार सुरू करता बरी पयली सभा आमचे संकल्प आमोणकर हांणी सुरू केल्ली आनी त्या सभेक बरो प्रतिसाद लोकांचो लागलो. पण आमी कितें आसा प्रत्येक घराघरांनी पावप हो संकल्प दवरला. प्रत्येक घरा कडेन वचप प्रत्येक मतदाराक सांगप तुजे वोट जे आसा किमती वोट आसा. भले आमच्या आमदारकेचे इलेक्शन आसत पण ज्या तरेन ते भोंवतात आनी लोकांचो प्रतिसाद हांवें पयलो फाटले 1 वर 1.5 तास जालो आमी भोंवतात. प्रत्येक लोकांचो बरो प्रतिसाद ह्या मतदारसंघान आसा आनी आमकां कॉन्फिडंट आसा की जे अचिव्हमेंट टार्गेट आमी दवरले आसा दक्षिण गोंयांत 60,000 मताधिक्यांनी आमी जिखपाक जाय. ते आमच्या दक्षिण गोंयांत आमी 60,000 मताधिक्यांनी 100% जिखतले. People in the past few days have been saying it's not easy for the BJP. तर तुम्ही कसे लीड पळयता? 80% तुम्ही म्हणताय वोटिंग BJP काडटले. सद्याक तांचोय प्रचार चालू आसा. सो हाऊ डू यू लुक एट द लीड? पळय जो म्हाका जे लोकांनी उतर दिल्लेले आसा आनी हांव कोणाचेर डिपेंड आसा आमच्या भारतीय पार्टीचे कार्यकर्त्यांचे आमचे वेल विशरांचे आयज तेंच्यांनी तांकां ग्रावंड रियलिटी तांकां खबर आसा. आनी आयज ज्या प्रमाणे मुरमुगांव गोवान जी ग्रावंड रियलिटी आसा लोक कॉन्फिडंट आसा की आमी 80% वोटिंग काडूंक शकता. आयज जेन्ना लोक कॉन्फिडन्स जालो लोकांक कोणूच आडूंक शकना. आयज जे आमचो टार्गेट आसा 80%चे ते लोक काडटले. लोक इतले उमेदीन लोक काम करता. हांव तेंच्या बरोबर आसात बट आयज ग्रावंडाचेर जेन्ना काम करता तेन्ना तांकां रियलिटी कळटा. आयज आमचे मायन्युटली 50 प्रमुख आमचे बुथाचेर काम चल्लेलें आसा. खंयचे वोटींग आमकां येवंक शकता कोण येवंक शकना कित्याक लागून येवंक शकना इतले मायन्युटली आमचें काम चालू आसा. आनी हांव जाता तितले कोण आमच्या सायडीक ना अगेन्स्ट आसा तांकां कन्विन्स करपाचें काम म्हाजें आसा. हांव तेंचे कडेन करता. म्हाजें लिडरशिपाचें आसा. आयज मुद्दाम आमच्या मदीं सर्वांनी बघत आसा कोण कन्विन्स करूंक जाय जाल्यार तोवूय तेंचे कडेन कन्विन्स करपाक लागलेलो आसा. कित्याक आमकां कितें आसा हें इलेक्शन आमचें इलेक्शन न्हू. हें आमदाराचें इलेक्शन न्हू कावन्सिलराचें इलेक्शन न्हू या पंचायतीचें जिल्हा पंचायत हें इलेक्शन आसा तें देशाचें इलेक्शन आनी नरेंद्र मोदीचें इलेक्शन. सो सगळ्यांक हांव अपील करता मातसो भेदभाव दवरनासतना आमकां नरेंद्र मोदी प्रायम मिनिस्टर जावं तेज्या लागून आमी सगळे जाण मेळून आमी आमचे सावथ गोवाची कॅन्डिडेट आसा ताका जिखोवन हाडपाक जाय. कित्याक जे उतर आमचे CMन आनी आमचे पार्टी प्रेजिडेंट सर आमचो सदानंद शेट तानावडेन दिल्लेले आसा हेंचे दोगांचे लिडरशिपाक ते आमकां पूर्ण करपाचें आसा.